तुम्ही पळयला आसतलें की आख्ख्या गोंयांत सेम इश्यू आसा. मायग्रंट इन्फ्लेशन आहा पळय तें डे बाय डे इतलें वाडत चल्लां की गोंयकार खंय तरी काबार जावपा पावला. आनी तशीच गोश्ट आमकां सांग्यार हांगा कोटाली गांवां एक फॅक्टरीन दिसती पडपा येयल्या. ही पळय फाटल्यान बायलां पळयता ती कितली वर्सां जालीं कामां काम करता आनी आयज खंय तरी मायग्रंट येयला आनी तांकां आयज तेंगे नोकरी सोडून वचपा इतली तेंची परिस्थिती येयली. आयज जेन्ना हो मायग्रंट येता ताका ते बरी बरी फॅसिलिटी दिता. तांकां रावपा एकोमोडेशन, तांकां टॉयलेट फॅसिलिटी, तांकां हेल्थ कॅअर फॅसिलिटी, तांकां सगळे भशेन फॅसिलिटी दिता. बट आमगे गोंयकारां ती फॅसिलिटी कांय ना. तांकां पेमेंट जो आसा पळय तो सेम आसा. आयज इतली म्हारगाय जाल्ली आसा 350 रुपया खंय ती कामां आसा. 350 रुपया काय 350 रुपया कितें जाता. आयज इतले मायग्रंट इन्फ्लेट जाला. आयज तांकां लिटरली ते सांगता की गोंयकारांक गरज ना. अरे गोंयकारांक गरज ना. हेणी पळय ती भाट पळय ती उत्पन्न केली आनी ल्हान आसा वाडोवन वयर काडल्या. आयज तांकां तुमी धांवडावन घालता. खंय तरी तुमकां आयज मायग्रंट दिसली पडटा. कित्याक तो मायग्रंट कसो आसा, मायग्रंट कांय उलयना, तोंड बंद करून रावता. तांकां 100 रुपया पासून कट केलें जाल्यार कांयच ना, ती ओगीच रावता. बट गोंयकार हो उलयता तांकां लागून हो गोंयकार तांकां नाका. हांगा हेज व्हेरी क्लियर आसा की गोंयकार तांकां नाका. देर इज अ रेवल्युशनरी गोवन पोगो बील पळय घाल्लें न्ही, तितून आमी क्लियरली बरयलें आहलें 80% जो प्रायवेट सेक्टरा 80% गोंयकार आसपा जायो. हो मूळ गोंयकार आसपा जायो 80%. पण आयज हांगा कितें पळयलां 7 जाण खंय गोंयकार आसा आनी 20 जाण खंय पळय झारखंड हाडून दवरल्या. ही परिस्थिती सगळी फॅक्टरीन चलता. हांगा पेप्सी फॅक्टरी आहा. हांगा दुसरें एकले कितली पर्सेंट गांवचे लोकांक काम दिलां, कितली पर्सेंट लोकांक गांवचे काम दिलां. भायले सगळे लोक तुम्ही थंय सेम सिच्युएशन आहा. झारखंडानी कोण UP बिहार हाडून भरले आसा. इतली क्रायम रेट चडली आसा. हेज कारण फक्त हेच. सो आमगे डिमांड एक आसा. ओनर आसा हे कंपनीची, हे लोकां मदें तूं फेस टू फेस उलोवपा येवचें म्हणून लोकांक एक मागणी आसा. प्लीज एज अ मिडिया माध्यमांतल्यान तुका अप्रोच करता की लोकांलो इश्यू तूं सॉर्ट आउट कर आनी तुगे मॅनेजराचेर करेक्टीव एक्शन घे. मॅनेजराचेर ते सगळें ते सयता म्हणटा पळय पयर एकदां आमचे हेच पडे अशें करून एक 4 दिसां पयलीं जाल्लें. रिपोर्टर हाडून व्हिडिओ काडलेलो. तें आतां म्हणटा कितें तें कॅमेरा सगळ्यांक काडून उडयता म्हणटा. तांकां गांवच्या लोकांक गरज ना म्हणटा तें. पयर ताका सांगलें वयल्यान मातशें आमकां मॅडमी मेळपा दी म्हणून तें सांगना कांय ना. तेजे खातीर आमी परत काडलेलें आतां. आता कितले वर्सां जालीं काम करतात आनी आतां काम करता हांकां जालीं 40-50 वर्सां. हांगच्यान गोंयच्याच लोक हांगचे गांवच्याच आसले सगळे. झारखंडी लोक म्हणटा आतां 1-2 वर्सां पयलीं येयल्या. तेजे पयलीं सगळे गांवचे लोक हांगा काम करी. आता हांगा झारखंडी कितले आसात आनी गोंयचे कितले आसात आनी कोणाक काडपाचें तेणी ठरयलां आनी केन्ना ठरयलें हें? आतां काल तांकां सांगता सगळे कॅमेरा काडून उडयता म्हणून तुमची गरज ना म्हणून सांगता सुविधा. आतां झारखंडी एक आसतले विशय लोक. हे गांवचे आसते आतां 7 जाण कितले आहा ते आतां तांकां म्हणटा आतां ते तुमकां तुमची गरज ना तुमकां काडून उडयता म्हणून. गांवचे पयलीं कितले आसले? गांवचे पयलीं 20 लोक मागीर जाल्ले तांकां थोडे थोडे मेळून ते काडीत आहात. आतां 7 जाण कामेरी आनी 2 जाण मनाय आहा. आता पोलीस येयल्ले आसा, कितें एक्शन घेतल्या? पोलीस म्हणटा सगळे आमकां आतां पुलिस ते मिटर म्हणून पळय आतां सांग. पयर एक हांगा अशीच मिटींग दवरली. ते मिटींगे तेका तेणें सांगलें कितें आपले ते ऑफिसान भितर सरले ते भारत सरोना आपयल्या कशें येयना जालें. 1-2 वरां ते हांगा मागीर हांगा रावले. तेंचे पेमेंट कट केलो तेणें. आनी दुसरें म्हणटा आतां हे भयण मागेले हांगा कामां लागले. आतां 14 रुपया पगारा ते कामां आसले आनी हे काल आतां सांगता तेका तुमी तुमची गरज ना, तुमी पळोवपाचें, तुमी आपल्या कामां नाका म्हणून. सो आता कितें ठरयलां? पोलीस येयल्ले आसा सांगात. आतां कितें सांगलां तुमकां? आतां पोलीस म्हणटा थंय पुलीस स्टेशनार येवन मातशें येवन साहेबा कडेन उलय म्हणून सांगता. आतां आमी सगळीं थंय वचपाचें आतां ठरयलां वचपाचें. आतां हरेसमेंट करता म्हणल्यार त्रास करता कामा लोकांक? त्रास करता म्हणून ते आतां आमी मिटींग घेतली न्हू ती भयंकर त्रास करता. ते आमकां हांगा नाकात. आमगे ह्या कोर्टांतल्यान ते मॅनेजर पण तेगे आमकां नाका तेचे उडबारलो. कित्याक ते सगळे ते जल्मूच जालना आवय पोटान जल्म दिले ना तेन्ना आमगेले हे लोक थंय कामां आसली. हे येवन आतां काल पयर येवन हांगा दादागिरी दाखयता. सगळे आपयलेले ते आमकां अशें करता म्हणून. पूण तें कशेंच आयकना. तें काल आमकां परत गमेनी दिता. तुमी गोंयकारां आपल्या गरज ना, आपल्याच्यान जाता तें आपल्याच्यान करून जाता म्हणटा तें. तुमकां आमची गरज ना म्हणटा तें. आपल्या झारखंडकार जाय न्हू. आमी गोंयचो लोक नाका म्हणटा म्हणल्यार गोंयचो लोक आमी खंय वयतलो आनी भायले लोकांक काम दितलो? इतली वर्सां आमी हे कंपनी काम केलां तें जावंकूच नासलें दिसता. आवय बापाल जल्मा येवंकूच नासलेलें दिसता. इतली 14 रुपया हे कंपनी हांवें काम केलां आपारपणी साकून. आनी आतां कितें आतां अशें कशें कसले त्रास करता तुमकां? ते आमकां प्रत्येक फाटी 1-5 मिनटां बेगीन येयले ते आमकां 1 वर काम करून घेता. उदक पिलें दिसल्यार ते आमगे अर्दवर पेमेंट कट करून पयशे खाता.
1.5 वरां त्याने आमगे पेमेंट कट केलो ते पैसे खाले त्याने मनायाली 90 कट केले त्याने कामेऱ्याली 70 गेले त्याने 1.5 वरांचे. सो आता तुमची डिमांड किती आसा? ते आमकां नाका न्हू कोटाले ते आमकां नाका. आमी पळयतात की बारीक मनशां किंवा मिडल क्लास जे लोक आसा तांकां कशे पद्दतीन सतावप आनी तांकां सताल्या नंतर ती काम सोडून वचपाक जाय हे तेंचे पाळे हाडप हे जर शिकतलो जाल्यार आमी सांगेच्या कोटाली ह्या गांवांत पळोवपाक मेळटा. गेली कितलीं वर्सां जे स्थानिक लोक आसा कोटालीचे बायलो ज्यो आसा ते एग्रीकल्चर फार्मांत तेंचें काम करताले. आतां सडनली तांकां खंय तरी काम सोडून चला अशी डायरेक्ट सांगले वयता. हेजे पयलीं आवाज जालो आनी आयज परत एकदां कोटाले हांगा पेटोवन उठले आसा. सगळे पंच धरून तेंचो स्थानिक पंच जो आसा तो धरून विठ्ठल म्हणतो आनी स्थानिक लोक हे सगळे आयज परत एकदां फार्माच्या ऑफिसांत गेल्ले आनी तेंच्यांनी प्रश्न केलो की कामांतले लोकांक काडले कित्याक. एकंदरीत 23 लोक जे आसा बायल मनशां आसा त्यो टोटल कामां आसले पूण 7 जी बायलो आसा त्यो स्थानिक आसल्यो आनी तांकां 7 जाणांक ड्रॉप गेल्ले कारणान लोकय संतापले आसा. हे कित्याक करता हो एक लोकां कडेन मोठे प्रश्न चिन्ह पडलेले आसा आनी ह्या त्या प्रश्नाचे उत्तर तेंच्यांनी सांगेचे PI जितेंद्र आसतले किंवा बाकीचो स्टाफ जो आसा तो मोठ्या प्रमाणात आवाज जाल्ले कारणान मोठ्या प्रमाणात येयल्लो तैनात केल्लो आनी तांकां आयज सांजचे खंय तरी किंवा जी ऑथॉरिटी आसा तेंची आनी स्थानिक महिला ज्यो आसा तांकां पुलीस स्टेशन आसून तेंचो समेट करपाचो प्रयत्न जो आसा तो प्रयत्न PI हांगा करपाक फुडें सरलेलो आसा. म्हणून हे जरी समेट जालो किंवा समेट जावपाचे खंय तरी रेंगाळत गेले तरी एकच प्रश्न आसा की सामान्य लोकांक भितर कशें वेटीस धरप, कशें तांकां काम सोडून वचपाक लावप आनी तेंची फाट कशी धरप हे हांगा कोटाली गांवांक दाखयल्लें आसा. म्हणटनी ह्या प्रकरणाक आतां इल्ले वाचा फुटपाक लागले आसा. अनेक लोक जे आसा सोशल फिल्डांत वावरता ते त्या लोकांक सपोर्ट करपाक लागले आसा आनी हे प्रकरण जे आसा ते खंय तरी मोठे प्रकरण जावपाची शक्यता जी आसा ती सांगेच्या कोटाली ह्या गांवांक जातली. हे इतलेंच ह्या एकंदरीत प्रकरणावरून दिसून येता.